हाय गोंया ह्या दिसांनी भाटां लागून जमनी लागून सारकी चड बोवाळ चलता आनी चडसो लोक जो एजिटेट करता तो सरकारा गाळी मारता सीएमा गाळी मारता ना पुलिशींक गाळी मारता पूण कोण जे लोक भाट इंकले तांकां कांय म्हणा भाट इंकपा भागा आहाय तांकांय कांय म्हणा सगळीं कमनदादी जमिन्यो दिल्लीवाल्यान गेले त्यो जमिन्यो सरकारान गोठार केल ना हितून प्रायवेटूय ओनर्स आहाय आतां आमी हेज पयलीं उलयच न्हू पयलें चोया गोंय जमिन्यो कोणाक गेल्यो आनी खरें गोंय जमिनीकूच जात जाल्या हालीं हांव म्हाका एकल्या फ्रेंडान म्हाका एक बूक रिफर केलो एक आर्टिकल रिफर केलें रिटन बाय रोशल पिंटो पब्लिश बाय द युनिवर्सिटी ऑफ हवाई वॉल्यूम 29 dated June 2018. It is based on Goa Communal laws of community of Goa. आता बुक तेणें बरयलें तेजे डिस्क्रायब केला की पुर्तुगेज जेन्ना गोंय येयल्ले आनी तेजे उपरांत इन 1526 पुर्तुगेजांनी गोंयचे गांवकारी कोंकण्या कडेन एक एग्रीमेंट सायन केलो पुर्तुगेजांनी आनी गोंयचे गांवकारी कोंकण्यांको म्हणा तांचे कडेन एग्रीमेंट सायन केलो आनीक हो डॉक्युमेंट बरो कोण डॉक्युमेंट कोन इट वॉज बेस्ड ऑन द सिस्टम्स ऑफ लँड गव्हर्नन्स हाव इट वॉज वर्किंग एंड हाव इट बीन डन इन गोवा हेजे तें बरी डिटेल गायली आनी ती सगळ्यो म्हायती घेवन ताका कॉमनदाद कोड म्हूण हो एक लॉ काडलो आनी तो रेजिस्टर केलो वीच इज स्टील इन एक्झिस्टन्स तेजे उपरांत आफ्टर द लिबरेशन बांदोडकरान इन 1968 एक लँड रेव्हेन्यूचे रिफॉर्म हाडले आनी एक्झिस्टींग कॉमनदाद कोड आहलोले तेंचे सुपरसीड कोन्न तांकां जाय ते भाशेन गायले आतां पयलीं कॉमनदादीचे पुर्तुगेज जेन्ना कोणाकूय भाट दिताले आमकां सगळ्यांक खबर आहा द मेजर लँड ऑफ गोवा इज वीथ कॉमनदाद सेकंड लार्जस्ट बाकार ओ लँड ओनर्स इज द चर्च कॉन्फ्राल्या जावं ना फाब्रिका जावं आनी थर्ड इज प्रायवेट बाकार जे गव्हर्मेंटान पुर्तुगेजा सरकारा काम करताले तेमी नाळबूज करून ती आफ्रामेता गेल्ली आपल्या नांवान करून गेल्ली जेन्ना पुर्तुगेजी भाट दिताले ते फकत 15 ते 20 वर्सां आफ्रामेत करताले भाड्या दिताले लिजा दिताले बांदोडकरान घोटाळ करून 99 इयर्सान लीज केले आनी हे भाशेन तेमी इंडस्ट्रियल इस्टेट टोयो म्हण कंपनीन जुवारी नगर हाडली आनी ते घोटाळ करून कॉमेस केलो आज जेन्ना हे रिफॉर्म केले सुपरसीड करून बांदोडकरान तेन्ना चर्चीन आनी बाकरांनी हेजे ऑब्जेक्शन हाडला हांव हे दोग जावन हांव कित्याक घेता कित्याक त्या तेंपा समाजान शिंकलो मनीस आसलोले ते बाकार आसताले नाजाल्यार बामण आसताले आनी इगोज आसताली ऑफकोर्स चर्ची आहाय ते मनीस आसताले तेमी कांय ऑब्जेक्शन हाडना कित्याकू तांकां हितून मेजर बेनिफिशरीज रिफॉर्मा तांकां जावपा लागले कित्याक 15 वर्सां लीज आहा ते 99 इयर्सां लीज करून दिली तांकां आनी दे वे हॅप्पी अबावट इट गोंयची जमीन कोणायकूं जायना कायद्या प्रमाणे कॉमनदादी कायद्या प्रमाणे कोणायकूं जायना कॉमनदाद कोणा इंकना आसलोली पुर्तुगेजांनी भाटां कोणा इंकलो न्हय जाय जाल्यार गोंय धाकटें आसलोलें इसवाडीको आसलोलें गोंय तेमी फर्स्ट एनेक्सेशन सेकंड हेजे कॉम्पेस्ट करून तेमी गोंय वाडयलां तेमी भाट कोणा इंकलो ना तेमी फकत लिजा दिल्लीं भाटां नाव लिजा दिल्लीं ती भाटां चर्च फाब्रिका आनी कॉफ्रारिया इंकूंक लागोल्या शेतां भाटां म्हण आसो इंकूंक लागोल्या आनी ते भाशेन आमगेले प्रायवेट बाकारूय आहाय ते भाटां इंकताय ही भाटां इंकूंक जायनाय कायद्या प्रमाणे इंकूंक जायना इट इज एज गूड एज सेयींग हाल्या हांव एक ओपन ए हॉल घेता आनी ते हॉल 8-10 दिसां बूक कोता आनी 5 दिसान ते इंकिता सो I whatever I have taken on lease I cannot sell it only I can sell what I have purchased if the landlords have not purchased the land then they cannot sell it तेम फकत आफ्रामेता गेल्ली ती भाटां इगोजिको आहाय ती भाटां आफ्रामेता गेल्ली तेंच्यानी इंकूं जायनाय आनी हेका लागून प्रायर टू 1970s खंयचो गरीब मनीस बाकरा बरें गेलो आनी बाकार आपल्या एक धाकटी हुप घालून दी म्हळ्यार बाकार फुकट दितालो
इगोजूय कोणाकूय घर बांदून धाकटी हुंप घालून फुकट दिताली तांकां खबर आसलोली कंफ्रातदारा कायद्या प्रमाणे कोणाकडे पयशे घेवपाक जायनाय म्हूण. Knowingly, now lately, they start selling it. Any land that is sold to anyone from Goa, which belong to Komnodad, is illegal, which belong to the Aframet. Aframetaचे पडबाट गेल्ली ती कोणा ऐकूं जायना. It is illegal. And हेजे कोणे कारवाई करची आनी मुखार वयचो and make sure that the land is taken back, which is sold. ओके. आनी हे भाशेन उलयत आसा आमी इगोजीचे कितें उलयत जाल्यार जायत जावं सुणी येतली आम खाच्या येतली आतां बेश्टीच बक करून बाबा ती बाट उरली जाल्यार आमकां वतली आमगेली नेक्स्ट जनरेशन वतले. सो तुमी सुण्या भाशेन काम करून दुसऱ्या बायल तांकां हेल्प कोनाकाय तांकां इंकून. ओके. थँक्यू.